Leaders of Goa unit of Aam Aadmi Party on Sunday welcomed the acquittal of party national convener Arvindra Kejriwal, terming it a victory for truth and justice. Addressing media persons, party representatives said the verdict reaffirms their stand that the allegations were politically motivated and expressed confidence that the development would energize workers ahead of the upcoming political engagement in the state. षडयंत्र करून तांकां भितर उडोवचें म्हणून आनी हें काम तेणीन केलें पूण फायनली कालच्या दिसाक कोर्टान सांगलें आनी डिस्चार्ज केलो सांगून की जें तुमचें मॅटेरियल तुमी मांडलेलें आसा तातूंत तुमचें कांयच तत्व ना. ही तुमची केस पळय आसा ती ट्रायलीक पासून तुमची उबी जावची ना. जे तुमी फॉल्स एप्रुवल जे करून दवरल्या जबरदस्तीन लोकांचेर केसी घालून तांकां एप्रुवर केल्या आनी फक्त ते एप्रुवरांचेर तुमी जी केस चलयता ती फुडें तुमची ही केस चलपाची ना. आनी हें सांगून ताणीन आपली जी ऑर्डर जी आसा ती ताणीन ही दिल्ली आसा की सांगून की ताचे ह्या केसी बद्दल ताचें कांयच ना म्हणून. राजकीय क्षेत्रांत जेन्ना अशिक्षीत मनीस विंडिक्टीव मनीस येतात तेन्ना तुमकां खबर आसा की राजकारणाचें कितें जाता तें. असले मनीस येवप योग्य न्हू. आज खरी राजकारणाक गरज आसा हायली क्वॉलिफायड मनशाची, जशे आमचे राघव चड्डा आसा. व्यवस्थीतपणे ते कशे मांडटा मुद्दे. आज बीजेपीन जे मनीस आसा ते अशिक्षीत मनीस आसा, विंडिक्टीव मनीस आसा आनी तांकां लागून ह्या असल्या मनशाक लागून आज देशान हाकार माजलेलो आसा. कोणाकूय ते अरेस्ट करतात, कोणाकूय जेलीन घालतात. तांचे कडेन कितें डॉक्युमेंट्स आसना, तांचे कडेन कितें एविडन्स आसना, जावं तांचे कडेन विटनस आसना. तेच आज केजरीवाला बद्दल जाल्लें आसा. केजरीवालाक तांच्यान जेन्ना CBI लायली, ED घातले तेन्ना आनी कोर्टान केस घातली तेन्ना जेन्ना ती कोर्टान केस गेली तेन्ना हेंचे कडेन जेन्ना विटनस हेंच्यानी उबे केले ते फेक विटनस असले. कारण प्रत्येक वेळा प्रत्येक पावटी हे विटनस नवीन नवीन जबानी दिताले, सारके दिसाले चेंज करीत आसताले. हेच कोर्टान म्हटलां की तुमचे जे विटनस आसा ते प्रत्येक वेळा चेंज जायत आसा, ते सारकें ना म्हणून. तशेंच हांचे कडेन एकूय डॉक्युमेंट ना जालो प्रूफ करपाक. खरें तर कोर्टान जेन्ना केस उबी रावता तेन्ना 3 डॉक्युमेंटाची गरज आसता. एक डॉक्युमेंट्स तुजे सारके आसूंक जाय, तुजे विटनस आसूंक जाय आनी एविडन्स आसूंक जाय. ह्या तिनाय भितरले तांचे कडेन एकूय नासले म्हणून ही केस कोर्टांची सामकी भायर पडली. बेजलस केस जाली. कोर्टान स्पश्टपणे म्हटलां की ही बेजलस केस म्हणून त्या बेजूच ना, ही कोर्टान उबीच रावंक शकना म्हणून. कारण एक सुद्दां कुस्कुटा इतके सुद्दां एविडन्स हांचे कडेन कोर्टान मांडपाक जालें ना किंवा दाखोवपाक जालें ना. तशेंच डॉक्युमेंट कसलो हांचे कडेन ना प्रूव करपाक, ना CBI कडेन ना, जावं ED कडेन ना. जेन्ना ED तुमचेर धाड घालता तेन्ना तुमचे प्रॉपर्टी तरी तुमच्या नांवार आसता, जावं तुमच्या खुबश्यो गोश्टी तुमच्या नांवार आसता, सगळें तुमचें कितें आसता